Petrol diesel prices in state hiked for 9 consecutive days, now stand at 73.40 rupees and 70.6 rupees respectively. Congress leader 6 others arrested for not maintaining social distance at press conference opposing the COVID care center at Sada. NCP demands action against those disposing of sewage all around in Mapsa. NCP also wants Ganesh immersion venue changed due to dirty conditions. Some good news on COVID-19 front. The recovery rate in India crosses 51% even as country sees a single-day surge of 11,502 cases. I'm Anjali and now the news in detail. Even though international prices of crude have crashed, in India the prices of petrol and diesel are going up on a daily basis. Petrol and diesel prices in India were hiked for the 9th consecutive day on Monday and now stand at 73.40 rupees for petrol and 70.6 rupees for diesel in Goa, raising hackles of locals who are already reeling under the COVID-19 fueled job losses, salary cuts and zero income from businesses. Crude prices internationally are around $37 a barrel, but prices of petrol and diesel have touched record highs in India. Even when the prices were theoretically negative some time back, excise duty was hiked on petrol by 10 rupees and on diesel by 13 rupees. Besides, several state governments had also hiked VAT or cess on fuel. 70% of fuel retail prices comprise taxes such as excise duties, value-added tax, cess, etc. पेट्रोल आता डेली 50 पैसे 60 पैसे वाढप आसा चालू. 7 तारखेच्यान. हय. आता कितले सुमार जाले अशें वाडलेले वाडप? 4 रुपये 486 टोटल. थोडी वाडपाची बी तुमकां खबर आसा? सध्या तरी आयडिया ना पूण वाडटलें अशें दिसता. जेन्ना मनमोहन सिंग सरकार सत्तेर आशिल्लो तेन्ना इंटरनॅशनल क्रूड ऑयलाची प्रायस $98 पर बॅरल आशिल्ली. तेन्ना पेट्रोल 60चे कमी आशिल्लें, 55 ते 60 ह्याचे भितर आशिल्लें. पूण आज जेन्ना इंटरनॅशनल मार्केटान जेन्ना क्रूड ऑयलाची प्रायस 37.2 पर बॅरल आसा डॉलर्स पर बॅरल, तेन्ना आज आमी पेट्रोल 72 विकता. इतके पेट्रोल बॅरल कमी आसून पसून प्रायस आमकां वास्तवीक आमकां 40 ते 50 वयल्यान तेज्याहून कमी आमकां प्रायसान आज पेट्रोल मेळपाक जाय आशिल्लें. जाल्यार हो पयसो वता खंय? ह्या कोरोना व्हायरसा लागून लोकांची इतकी सारकी बोल्सां खाली जाल्लीं आसा. इतके लोक सध्या बिजनेस ना, तेंचो धंदो नासून इतके बेजारलेले आसा. तरी आसतना अशी तर गव्हर्मेंटान तर अशें वारंवार जर तर अशी वाड केली पेट्रोलाचेर जावं गॅसाचेर खंयच्या वेगळ्या वेगळ्या खंयच्या आयटमाचेर, जाल्यार ह्या पब्लिकाचेच सगळ्यांक चडशी करून भरपूर प्रॉब्लेम जावंक शकता. सरकाराक विनंती करता की अशा सिच्युएशनाक हे दर वाड जी आसा पेट्रोलाची ती करची न्ही. जेन्ना इंटरनॅशनल मार्केटाक आतां जवळ जवळ $37 रुपी बॅरल जाला आनी जर तर रेट इतली वाडटा, म्हाका दिसता इंडियेक 25 रुपये लिटर अशे प्रमाणे पेट्रोल दिवपाक परवडटा. पूण जालां कितें, हे जेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लें आनी जेन्ना $120 पर्यंत बॅरल जाल्लें आनी तेन्ना 60 रुपये किंवा 65 रुपये जेन्ना पेट्रोल लिटर जालें तेन्ना हे BJP वाले मोठ्या मोठ्यान बोवाळ घालताले, सगळ्याक आंदोलन करताले. पूण आज इंडियेक पेट्रोल 35 रुपये लिटर दिवपाक परवडटा आनी हे पेट्रोल दर वाडयत आसा. जे गरीब आशिल्ले ते इतले त्रासान पडल्याक, तेंची आर्थीक परिस्थिती इतली वायट जाल्याक, तशेंच बाकीचे गोंयकार जे बरे आशिल्ले ते सुद्दां सद्याक त्रासान पडलेले आसा. आनी असले वेळार सरकारान तांकां आर्थीक मदत करपाक जाय आनी ही परिस्थिती नियंत्रणा खाला हाडपाक जाय. हे सगळें सोडून हो सरकार दिसान दीस सगळे तरेचे रेट्स वाडयता, म्हारगाय करता. क्रूड ऑयल सामको सवाय जाल्लो आसा, केन्नाच सवाय इतलोच आशिल्लो. पूण आमच्या गोंयांक आनी देशाक ह्या पेट्रोल आनी डिझलाचे रेट्स वाडत आसात दिसान दीस. ह्या टायमार तर हो सरकार गरिबाची मदत करपाना जाल्यार गरिबाची मदत जातली केन्ना? पर पर्सन पर लिटर समज 70 पैसे वाढले, ओवरऑल जो पण पेट्रोल हे घेता पळय पर डे ताचो ओवरऑल कितलो इन्कम जालो? तर 1 लिटर वाडप 70 पैसे म्हणल्यार ते चड जाले. जाल्यार गव्हर्मेंटान मातसो लक्ष घालपाक जाय आनी अशे जे इतले 70% जे 70 पैसे जे वाडयले पळय ते कमी करून एटलिस्ट लोकांक मातशें कन्सिडरेशन घेवपाक.
2013 ही रेट दिल्ली दिल्ली ती अजून की ते रेट की नाही रेटीचेर त्या रेटीचेर आज पर्यंत जे आसा आमी भाडें मारीत आसा ह्या वाटेन हांव सरकाराचें लक्ष वेधता. पेट्रोल जे वाडिल्लें आसा आमकां आजून ताणें रेट बी वाडोवन दिवना. कित्याक हे सरकार जे अस्तित्वात आसा काय ना. इतले आमदार आसा, आमदार जे आसा कोणाक गरिबांक विचारपा येना. इलेक्शना टायमार विचारपा येता घरा कडेन कितें. आज जी आमकां मदत जाय ती मदत हांव कडकडीची विनंती करता सरकारा कडेन. तेणें आमकां जी आसा ही मदत जी आसा तेणें आमकां दिवपा जाय. पोटी कार्ड आसूं हे दुसरे जे आसूं हांकां डिझेलाचेर सबसिडी दिता तशी हांव मागता कितें आमकां तेणें सबसिडी दिवची. आता पेट्रोल म्हारग जालो कितें तुमचो कितें इफेक्ट पडटलो? मारे वाडले मागीर कशें ह्या दिसा करना मरे खाली ते जोडले कितें खातलें मागीर ह्या दिसा मार करपा ना मरे गव्हर्मेंटान मारयलें. तुमकां कितें इफेक्ट जातलो हेज्या म्हारग वाडला तेज्याक? लॉस जाता ना वाडले म्हणून लॉस न्हू. Good news have come from the coronavirus front after. The recovery rate of COVID-19 in India has reached an all-time high of 51%, even as a single-day surge of 11,502 cases were reported on Monday, taking the total number of cases to 3.32 lakhs. A single-day jump of around 11,502 COVID-19 cases were reported in India. In last 24 hours, around 325 deaths were reported and 7,419 patients have recovered. India has reported 3,32,444 COVID-19 positive cases till date, and the active cases have crossed 1.53 lakh mark. 9,520 deaths are reported and more than 1.69 lakh patients have recovered. Maharashtra is leading with 1.7 lakh cases, followed by Tamil Nadu 44,661, Delhi 41,182, Gujarat 23,544 and Uttar Pradesh 13,615 cases. More than 1 lakh COVID-19 cases were reported worldwide in single day. The COVID-19 cases have crossed the 78 lakh mark. 4.32 lakh deaths are reported and more than 40 lakhs have recovered. Here are the 5 worst hit COVID-19 nations. Here are the details. USA 20 lakhs, Brazil 8 lakhs, Russia 5 lakhs, India 3.32 lakhs, UK 2.94 lakhs. Bureau Report Goa 365. Even as the panchayats keep on locking their villages due to COVID-19 positive cases rise, the Chief Minister Pramod Sawant and the BJP have reacted sharply to developments, saying that panchayats have no power to do this. From Saturday, various panchayats and different areas are enforcing the lockdown already in force in the country. However, this has not gone down well with the government, which is desperately trying to send out a message that they are very much in control and there is nothing to fear or bhiupachi garaz na. The embarrassing part for the BJP is that many of those panchayats are controlled by BJP MLAs in whose constituency these panchayats lie. Officially we cannot lock down. Voluntarily पंचायतीन कितें केलां की आमी 17 तारीख सावन 23 तारीख देऊन चिंबेर पंचायतीन लॉकडावन करचें जालें. तशेंच आयच्यान मेर्सेय तेणी केला 7 दिसां. लॉकडावन म्हणजे कॉमन मनशाक त्रास जायना पळय तशें. आतां एसेन्शियल आयटम्स टायम दवरला आनी पंचायतीन एक सेक्शन इम्पोज केलां 60 सबसेक्शन 2. त्या सेक्शना प्रमाणे तेणी तें लॉकडावन करचें केलां. लॉकडावन इज नॉट ए सोल्युशन. आमकां लोकां बराबर रावचेंच पडटा. पूण आमकां कोविडाचेर आमकां जगोंक शिकोवंक जाय कशें आमी हें करचें पळय तें. पूण लोकांची जेन्ना फियर आसता कित्याक चिंबेल वाठारांत तीक सारकीं घरां जे वॉल टू वॉल म्हणटा ते भाशेन तर हिंगसरले थिंगा पावत म्हणून लोकांनी थाराव घेतला. भुकेन लोक चड मरतलो रादर दॅन कोवीड म्हणटालो. तेन्ना आमी जरी तर सरकारान नॉर्म्स घातला त्या प्रमाणे आमी जर शिस्त पाडीत जाल्यार म्हाका दिसना कित्याक त्रास जायत म्हणून फुडें. कित्याक आजून पासून गोंयांत कोण मरोंक ना आनी आमचे डॉक्टर्स
सिस्टमॅटिकली केसी ट्रीट करीत आसात. Vasco MLA Carlos Almeida, along with MMC chairperson, councillors and officials concerned, conducted the review meeting in regards to Mangor Hill. Carlos said there is need to change buffer zone as the cases go down. काय घेना आमी ओली डिसिजन इन मंगोर एरिया मंगोर कॅम्प एरिया लॉट बारीक बारीक इशू आसले इशूज लायक प्रोविजन सारके पावना बँक ताका ATM विड्रॉल जायना देर वर डिफरंट इशूज दॅट वी हॅव डिस्कस्ड टुडे. So I feel that we will find solution to all problems. कितले सुद्धा असे तर उरतले अशें कितें आयडिया आहा? The district administration they are in charge. आमच्या अंडर काय ना, they will decide. So आम्ही कितें सांगता आनीक सांगता that swap that it will be done more tomorrow. So I request केला डॉक्टर. कंटेनमेंट झोन कितें कमी करपाचो अशें कितें आसा? See, that has to be reorganized. See, the buffer zone has to be changed. Buffer zone does wrap up that. Buffer zone change up, and the cases go down. So अशें जावपाचें आसा? See, that I can't tell you. See, I put my proposal there. Now the government has decided, or the administration has decided. ही एरिया सेपरेट आहा. MESची पार्ट आहा मध्ये अराउंड 13,000 स्क्वेअर मिटर्साचे प्रॉपर्टी आहा विच डिवाइड्स द टू. सो वी वॉन्टेड टू नो वॉट वॉज द स्टेटस. सो एंड हाऊ डू वी मूव अहेड इन द प्रेझेंट सिट्युएशन. आणि आयज पर्यंत कितें कितें जालें तें फूल एक स्टेटस घेतलेलो. इट वॉज अ व्हेरी फ्रुटफूल मिटींग. डेप्युटी कलेक्टर कन्वेंट हेल्थ ऑफिसर आहलो, द हेल्थ डॉक्टर वॉज देर, both the incharges were there, Mamladar ahlo, civil supplies, even decision with regards to ration, about rationing, and it was a very fruitful meeting as I said. Decision zala आता swab घेवपाचें आता फाल्यां with regards to Bada Mangor. Swabs as per the requirement, swabs will be taken, and then a final decision, it will be forwarded to the government where final decision will be taken with regards to reorganization of the containment zone, leaving out that particular area. That is what we are looking at. Independent MLA Rohan Khaunte said if Chimbel is not sealed, it won't take time for the coronavirus to reach the state capital Panji. If no precaution is taken, then Panji could turn into next Mumbai or Delhi, he warned. चिमला सारकेली गजाल जंय केसीस मेळटा आनी थंय कंटेनमेंट झोन अजून जायना जाल्यार तो एक प्रश्न पडटा. द होल लेबर which comes to Panjim, the whole labor supply to neighboring areas of Tiswadi comes from Chimbel. आणि चिमला समज आज 11 केसी मेळ्ळ्या, टेस्टिंग अजून तुमच्या सारकें जायना. आज सरपंच म्हणटा लॉकडावन पळोवया म्हणून. दिस इज अ सिरियस केस ऑफ थॉट. So whether the government is trying to fool the people of Goa all the time is a question. आज समज चिमला सारकेली मांगोर आमी कितें सांगिल्लें, मांगोर जाता आमी सांगिल्लें, हात लायली ना. मांगोर जालें ना चिमला जाली. मांगोर कांयच केलें ना जे तेन्ना आमी सांगलें तेन्ना. आज चिमला जाला, आमी परत परत सांगता चिमलाक हात घाल. चिमलाक समज फूल स्विंग करना, that will spread like wildfire in Panjim. This is the capital city. आणि ताज्या मागीर समज पणजे जालें, जे मुंबय जाला महाराष्ट्रान वा दिल्ली जाला तें जावपाक खंयच कमी पडचें ना, जावचें न्हय. आनी ताज्या खातीर परत परत आमी सरकाराचे दोळे उगडपाक प्रयत्न करता. इफ देर इज अ कंटेनमेंट झोन जाल्यार आय थिंक वी नीड टू पोजिशन एंड से दॅट वी नीड टू फायंड इट एज अ हॉटस्पॉट अँड स्टार्ट टेकिंग एक्शन. Hiru Mahale and Amar Chavaria from Vasco and Santa Cruz. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Congress leader Sankalp Amonkar and 6 others were arrested for not allegedly maintaining social distance while having a press conference opposing the COVID care center at Sada. The GPCC Vice President had addressed a press conference on the MPT hospital, turning to COVID hospital. Sankalp told Goa 365 that he, along with others, were arrested at around 11:30 p.m. for addressing a press conference against the government under Section 188, 269 and 143. The others were Mahesh Naik, Shankar Polji, Sachin Bhagat, Abdul Rasid, Sabi Fernandez and Samir Khan. They were later released on bail. Sankalp said it was said that the government machinery was being used to suppress our voices of opposition and that he was willing to be arrested 100 times a day but would not stop highlighting issues. संकल्प अमोनकर आणि त्याचे 6 जण साथीदार, एक शंकर पोलजी, सचिन भगत, रशीद, समीर खान, सेबी आणि महेश या साथी जणांनी म्हणून काल प्रेस कॉन्फरन्स घेतले रुक्मिणी बिल्डिंग बायणा.
विथआउट मेंटेनिंग सोशल डिस्टन्सिंग आणि कलेक्टराची जी ऑर्डर आसा ती विशिएट केली. त्या प्रमाणे तांकां अनलॉफुल असेंब्ली आणि कलेक्टराची ऑर्डर विशिएट केली म्हणून ताजे बद्दल आमचे ऑफेन्स रजिस्टर केलो आणि सगळ्यांक राती अरेस्ट केले. ताज्या भायर बी शंकर कोलजी म्हणटा ताणें ताजेर हालीं एक मार्मागांव पुलिसांचेर एक केस रजिस्टर केली की ताणें हें जावपाचें गव्हर्मेंटाचेर नो आसली उतरांनी पब्लिसिटी घेतली. ताजेर ताका मार्मागांव पुलिसांचेर केस रजिस्टर केली आनी ताका तातूंत बी अरेस्ट केलो. कित्याक आमकां तो कितलो थांबोवपाक सोदलो जाल्यार आमी कशेंच थांबपाचें ना. वी आर अनस्टॉपेबल. तूं जितले तुजो पावर यूज करूंक शकता. आख्खी गव्हर्मेंट मिशनरी म्हाज्या फाटल्यान लाय, म्हाज्या टिमी फाटल्यान राव. आमी खंयसरूच फाटीं सरपाना आनी परत बाउन्स बॅक जातले आनी तुका तुजो जागो आसा तो दाखयतलो. कित्याक आमी लोकांच्या समोर रियलिटी हाडटा आनी गव्हर्मेंटाचो हो डबल स्टँडर्ड आसा पळय. एक कायदो आमकां, एक कायदो दुसऱ्याक असले करनाका. गव्हर्मेंट आसा म्हणटा तो सगळ्यांचो लोकांचो गव्हर्मेंट. आयज जी गव्हर्मेंट करता, आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेतला म्हणून म्हाका काल अरेस्ट केला. आयज इतले कडेन आख्खे गोंयभर प्रेस कॉन्फरन्स सगळे जाण घेता. काल मिकी पशेकन घेतली प्रेस कॉन्फरन्स, 10-15 लोकांक घेवन घेतली नाही. तेजेर कसली एक्शन जावना. चर्चिल घेता, सगळे जाण घेता. गव्हर्मेंटाकूय चॅलेंज करता. कित्याक सीएम आमचो होम मिनिस्टर ताकाय सांगपाक सोदता तुमी कितल्यो म्हाका प्रेशरायज करा, कितलो तुमी म्हाका अशें अरेस्ट करपाचें करा. हांव हे लोकांक मुर्मागांवच्या लोकांक आनी गोंयच्या जनतेक लागून कितलेदां अरेस्ट करपाक आनी हांव खरेंच सांगता तुमचे गट्स आसा आयज परत म्हाका अरेस्ट कर. Goans were deprived of fresh fish due to coronavirus pandemic and then cyclone Nisarga. Now as fishing boats are pulled up as the state enters into a scheduled fishing ban, Goans will have to wait for another 2 months to savor the fresh fish. The fishing ban of 47 days has come into force from Monday onwards. The ban is a must as this is the breeding period of marine life. The Union Fisheries Ministry has reduced the fishing ban from 61 days to 47 days. Before that, fishermen did not venture into the sea due to the nationwide lockdown. To make matters worse, Nisarga cyclone stopped fishermen from fishing. Aniket Narvekar and Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Panjim and Margaon. The farmers of Mancher Kunde are upset over the breach of bandaras along the riverside. They fear that this breach could destroy Kharif crop for the second consecutive year. At present, fields are filled with rain and saline water, making it difficult in preparation of Kharif season. Last year in October, during the harvesting time, heavy rains breached the bandaras along the riverside at several places. This led saline water to enter into vast agricultural paddy fields. The crops were destroyed and farmers of Kundai Mancher suffered massive losses. Farmer Vijesh Naik alleged that there was illegal fishing activity in the field, so they were allowing saline water to enter. आता गेल्या वर्साकसून कंटिन्यू ह्या बानाक इतको वीक जाला हा. कंटिन्यू ह्या बानाक जवळ जवळ 6 ते 7 खावटी पडल्या आणि 7वी खावटी आमी भरला. खुबसो पयशे लागता ह्या खावट्याक एक एक बांदपाक. आनी हे व्हडलें जे हें आसा हें फाटल्या वर्सा सप्टेंबरान पडलेलें. तितून आमच्या शेतकऱ्यांक भरपूर लुकसाण भरपाई जाल्ली, लुकसाणी जाल्ली आसा आनी ती अजून आमकां अजून 1 रुपया सुद्दां मेळोंक ना. शेतकारांक शेत रोवपाक मेळना. जें रोयल्लें तेवूय गेलें, तेजी लुकसाणी मेळोंक ना. तेजे उपरांत कमिटीन उदक भरून दवरलें हांगसर कमिटीन आनी शेतकऱ्यांक, तेजे पयशे आमकां मेळना. हेजो खाणे टायप केलें, इल्लिगल एक्टिविटी म्हणटा तेका आमी खंयच हें केल्लें, आमचें रजिस्टर केल्लें ना की शेतांनी उदक भरप आनी नुस्तें मारप. पूण तें कमिटीन आनी शेतकारांनी मेळोन हें कमिटीन आनी मानशेकारांनी मेळोन केलें. तेजेर हांवें ऑलरेडी कंप्लेंट्स मामलेदारान, कलेक्टरान, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान घातलेलें आसा. हें जें उदक आतां भरलेलें आसा पळय न्हू, तेंच्यांनी काल आमी गेल्ले बेश्टे तो पळोवपाक म्हण गेल्ले. तेंच्यांनी मानशेक एके सायडीन आडांबो घातला. आडांबो घातलेल्या कारणान एकेच मानशेच्यान उदक भायर सरता आनी जें पावसाचें उदक येता तितून हें उदक सगळें भरलें. भरले उपरांत तेंच्यांनी एक्चुली दोनूय दारां उक्तीं करूंक जाय आशिल्लीं, पूण एक सायडीचे जे माणूस आसा ती तेंच्यांनी बंद करून दवरले कारणान हें उदक साठलें. तितून करून थंय जे थोडे शेतकारांनी आमकां अपील केल्ली पळय न्हू, आमी एक 10 कुणगे रोयतात बाबा, तें सुद्दां आमकां आतां रोवंक मेळोंक ना. सो आतां आमी काल आमी गेले आनी तांकां स्ट्रिक्टली वॉर्न केलें, बाबा तुमकां हें करपाक मेळपाना, सो तुमी तें काडात. तें आयज तेंच्यांनी काडलां. आतां पळोवया आमकां मेळटा जाल्यार एटलिस्ट आमकां एटलिस्ट 5-5 कुणगे तर शेतकारांक रोयले जाल्यार तरी जातलें आमचें कितें. मायनींग डिपार्टमेंटान हांगसरल्यान बार्जी सोडटा, इल्लीशी आमची न्हंय बार्जी सोडटा. तितून पयलू 55 मिटराचीच बार्ज वयताली. आतां कितें काय म्हणल्यार तेंच्यांनी 75 व्हडली बार्जी सोडूंक हें केल्या. तितून करून आनीक हें सगळें पळय खळखळटा
आनी हो आमचो इतको बांद वीक जाल्लो आसा. अश्यो तर बार्जी वचत रावल्यो जाल्यार हो पावसान आमकां 2 म्हयन्यांनी हो बांद सगळो कॉलेप्स जातलो. शेतात न्हू आमची ही सायडींची घरां बीन जी आहा भाटां बीन आहा तितकीय बुडटली. हे सगळे सिद्ध जाल्ले आसा ह्या फाटल्या खावटे पडलेले तितून. Goa 365 reporter Krishna Naik from Kundai. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. India is being buffeted on all sides in the recent past. Not only is it under the shadow of corona pandemic while rapidly rising cases, but neighbors like China, Pakistan and Nepal are aggressively attacking borders. Now nature too appears to have decided to hit the country with a number of quakes. An earthquake of 3.2 magnitude hit Jammu and Kashmir in the early hours of Monday, but there were no reports of any damage. The quake occurred at 4:36 am at a depth of 5 kilometers. Another earthquake measuring 2.1 on Richter scale struck near Gurgaon in Haryana too. Bureau Report, Goa 365. The NCP wants actions on people disposing of sewage in Nalla and around Mapsa. They submitted a list of demands to the MMC asking that the place for immersing Lord Ganesha during the Ganesh season be changed due to dirty conditions prevailing there. Listen in. जे काउन्सिलर जे दारात बंद करून जे मिटिंगी घेतात ते दिसा लास्ट मिटींग जनरल बॉडी मिटींग जाली तेतून एक फोटो व्हायरल जालो आणि म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिल जे जनरल बॉडी मिटींग घेता आसतना दारां बंद केल्ली आणि आमचे मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया प्रिंट मिडिया दार बंद करून भायर भितर मारलेले कितें घडटालें आमकां कांय खबर नासलें वाट पळयताले. तर जे कितें घडटा हें दार बंद करून जे करता जाल्यार आमकां तें अजिबात आवडूंक ना. म्हणून आमी राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षान चेअरपर्सन आणि चीफ ऑफिसरा कडेन आज विनंती केल्या की हेज्या फुडें म्युनिसिपल काउन्सिल जे निवडून येतले ही ग्रामसभा जे पंचायत एरियेन कशी जाता न्हू त्या पद्दतीन ग्रामसभा ओपनली जावपाची. ते नाल्या जे उदीक ते तारी कडेन रिवरान वयता आणि आमी भितर श्री गणपतीचें विसर्जन करता ते आमकां खंय तरी खूब दुखता. पूण ते दिसा म्हापसा जनरल बॉडी मिटिंगेन म्युनिसिपालिटी जनरल बॉडी मिटिंगेक एक प्रश्न मांडलेलो की आमी त्या रिवराक थंय आमी हें करचें ना म्हणून आमी खंय तरी तळ्याची वेवस्था करतली. आणि ह्या पावसान तळ्याची वेवस्था जावपाक मातशी खूब डिफिकल्ट कारण पावस पडटा कारण तळे बांदपाक तुमकां गावचें ना. म्हणून एक आमचे काणका विलेजीन 2 तळी आसा. हे तळ्यान हे विसर्जन हे म्हापसा शहरांतले आमचे सगळ्यो भाविकांनी ते तळ्यान हे गणपती विसर्जन करपाचें म्हणून आमी मागलेले आसा. पण म्युनिसिपल काउन्सिल जे आसा न्हू रस्त्याचेर भर घालपाची रस्त्याच्या काउन्सिलरांनी स्ट्रीट लायटी जे आहा न्हू सगळे पेटना. उदकाचें कनेक्शन प्रत्येक लोकांच्या घरा कडेन पावना. ह्यो सगळे नगरसेवकाचें काम आसता. आयज जर पळोवंक गेलें जाल्यार म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिलाचे नगरसेवक जास्त हे भर कोणाचे धरता म्हापसा मार्केटाचेर. पूण लोकांनी निवडून दिल्लेले आहा हे वॉर्ड वायज निवडून दिल्लेले आसता वॉर्डाचें लक्ष घालपाचें म्हणून. आयज पळोवंक गेलें जाल्यार म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिलाचे जे मार्केट जे आसा पोर्तुगीज काळांत ते मार्केट ते बसयलेले आहा ते म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिलान ह्या जे पुर्तुगीज काळिंगाचे जे प्लॅनिंग जे केलेले आहा न्हू हेंच्यांनी मदीं शॉपां हाडल्यान गर्दी केल्ली आसा. आनी थंयसर जे आमचे वेंडर्स भाव जे बसतात ते जे शॉपकार जे दिसाक जो पेमेंट दितात न्हू शॉपकार म्युनिसिपालिटीक तेच्या पेक्षा वेंडर्स भाव जे आसा भायर बसतात ते त्यांच्या पेक्षा किती तरी 10 पटींनी पयशे सुबेज तांकां मेळटा. कोणा म्युनिसिपालिटीच्या हेका 2-3 रिक्वेस्ट आसा. एक म्हणजे एक विसर्जनाक लागून म्हणटा तो काणक्या पंचायती ऑलरेडी रिक्वेस्ट केला की विसर्जन करतले. पूण आमकां तो रिक्वेस्ट करूंक येयलो विसर्जन जातकूच ते खंय तरी सील काडचें म्हणून आनी आमचो खंय तरी ताका हें जाय कितें हेल्प जाय जाल्यार इन कॉर्डिनेशन विथ इरिगेशन ते आमी फुडें ते आमी वी वील ट्राय एंड वी गेट इट कंप्लीटेड. बाकीचे इशू रिगार्डींग ते टॉयलेट्स बी रेनोवेट करपाचे आसले म्हणजे कॉन्सलान खंय तरी रस्ते आनी बाकीचे कटींग रोड कटींग उदकाचे पायपां खंय तरी लक्ष घालपाचें म्हणून. सो वी वील सी कितें बारीक कितें आहा पळय सगळें करून घ्या. सर हे जे वेंडर आसा ते आजिलो हॉस्पिटला कितें ओल्ड ते तुमी कितें तांकां काडपाचें ऑलरेडी स्टार्ट केला काडपाक केला. कित्याक आतां एक आमचे ते MI सकाळी फुडें एक्चुली तांकां आमी काल सकाळी फुडें सांगलेलें सगळ्यांक आयचो दीस ना म्हणून ते पूण ते करतात ते गोंयकार म्हणून आमी ते ट्राय करतात अटेम्प्ट करून. आयज आमी गाडी धाडल्या आनी मागीर आयज इवनिंग मेरेन ते फूल साफ जातलें. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Mapsa.
With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.gaur365.tv. Follow us on Facebook, Gaur365TV, and subscribe to our YouTube channel, Gaur365TV, or download our app both on Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching.